नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. आतांच जाल्ल्या एका ताज्या राजकीय घडामोडीन काँग्रेस पक्षान आपलो गोंयचो प्रदेशाध्यक्ष बदल्लो. फाटलो प्रदेशाध्यक्ष बाब अमित पाटकर हाका ताज्या पदा वरसून हटयलो आनी त्या जाग्यार परत एकदा गिरीश चोडणकर हांकां प्रदेशाध्यक्ष केले. ह्यो सगळ्यो घडामोडी जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एक विचार हांगासर येता की फाटले कांय दीस काँग्रेस पक्षान ज्यो कांय घडामोडी चालू आसली, जी कांय अस्वस्थता चालू आसली आनी ज्या पद्दतीचो सूर कार्यकर्ते आनी नेत्या कडसून व्यक्त जातालो तें जर पळयलें जाल्यार ह्यो ज्यो गोश्टी आयज जाल्या पळय त्यो अपेक्षीत आसल्यो. काँग्रेसीक गोंयांत नेतृत्व बदलाची गरज आसा हें सगळे कार्यकर्ते तशेंच ह्या पक्षाचे हितचिंतक त्याच बरोबर ह्या पक्षा बरोबर ज्यांचे लागचे संबंध आसा अशें सगळेच सांगताले की नेतृत्व बदल गोंयांत जावंक जाय. फाटलीं 4 वर्सां ज्या पद्दतीन गोंयचें नेतृत्व कमकुवत जायत आसा पळय तें पळयलें जाल्यार काँग्रेसीचें भवितव्य आसा पळय तें अडचणीन येवं शकता अशा प्रकारचो एक सूर व्यक्त जातालो. आनी राजकीय स्तराचेर जी चर्चा आसली तें जर पळयलें जाल्यार एक गजाल स्पश्ट जाताली की नेतृत्व बदल आसा पळय हो अटळ आसा आनी तो जातलो हें निश्चितपणान सगळ्या स्तरा वरसून उलयलें वयतालें. इतकेंच न्ही, म्हत्वाचें म्हणजे काँग्रेस पक्षाचे कार्यकर्ते त्याच बरोबर कांय प्रमुख नेते आसा, कांय विंग्स आसा, त्या भितरले कांय पदाधिकारी आसले तांच्या कडल्यान हें आवर्जून सांगलें वयतालें की गोंयांत नेतृत्व बदल जावंक जाय आनी जर जायना न्ही जाल्यार काँग्रेसचें भवितव्य आसा पळय तें धोक्यान येवं शकता. आनी ताचे परिणाम म्हणून आयज आमी पळयता अमित पाटकराक सायडीक काडलो आनी ताच्या जाग्यार गिरीश चोडणकर हाका त्या पदाचेर हाडून दवरलो. आतां ह्यो सगळ्यो घडामोडी जेन्ना जाता आनी त्या बाबतीन विचार करपाक वयता तेन्ना एक गजाल स्पश्ट जाता. खंयचोय राजकीय पक्ष आसा पळय तो जेन्ना बदल घडोवन हाडटा पळय निश्चित उद्दिश्ट समोर दवरून हे बदल घडयले वयता. कारण कित्याक तर राजकीय पक्ष आसा तो सदांच सत्तेपर्यंत पावपाचो प्रयत्न करता आनी सत्तेपर्यंत जर पावतले जाल्यार कितें करूंक जाय हो विचार आसा पळय ह्या राजकीय पक्षांनी सदांच चल्लेलो आसता. आतां मातशेंशें आमी बारकायेन फाटल्यान वचून पळयता आसतना आज जे प्रदेशाध्यक्ष जाल्या ते बाब गिरीश चोडणकर हे 2017 प्रदेशाध्यक्ष जाल्ले हाच्या पयलीं आनी 2017 ते 2022 ह्या कालावधीन ते ह्या पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष आसले. आतां गिरीश चोडणकर दीर्घ काळ ह्या पक्षाचो कार्यकर्तो म्हणून ताणें काम केलां. वेगवेगळी पदां ताणें भुशयल्या. ताणें इलेक्शनां लढयल्या. विधानसभा इलेक्शना पासून लोकसभा इलेक्शन पर्यंत ताणें लढयल्लें आसा. ताचो अनुभव आसा पळय तो खूब मोठो आसा. बरोच अनुभव ताका आसा आनी त्या अनुभवाच्या बळाचेर भायल्या स्टेटींचें नेतृत्व सुद्दां ताच्या कडेन दिल्लें. आनी हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एक विचार येता की आज जो हो अनुभवी लिडर जो पक्षाच्या प्रदेशाध्यक्ष पदाचेर बसला तो ह्या पक्षाक फुडें व्हरूंक शकतलो किंवा ना. फाटलो अनुभव जेन्ना आमी पळयता 2017चें इलेक्शन जेन्ना जालें त्या टायमार तें इलेक्शन लुइजीन फालेरो हांच्या प्रदेशाध्यक्ष पदा सकयल लढयल्लें गेल्लें. तांचें नेतृत्व तेन्ना लाभलेलें आनी तांच्यांनी 2017 तब्बल काँग्रेसीक 17 जागा मेळोवन दिवपाक मोठें योगदान दिलें आनी मोठें काम केलें. 17 हाडल्याच्या नंतर लोकांक दिसलें की गोंयांत काँग्रेसची सत्ता येतली. कारण कित्याक तर त्या टायमार 2017 काँग्रेसीक 17 आमदार निवडून येयले काँग्रेसचे जाल्यार भारतीय जनता पार्टी जो पक्ष सत्तेन आसलो ताचे केवळ 13 आमदार येयल्ले आनी इतक्या सकयल हो पक्ष पावल्लो. त्या टायमार लोकांक दिसलें की आज काँग्रेसची सत्ता स्थापन जाता म्हणून. आनी त्या टायमार गोंयचे प्रभारी आसले ते दिग्विजय सिंग आसले. पण त्या टायमार खंयच्याच प्रकारच्यो हालचाली जाल्यो ना. गोवा फॉरवर्ड हो पक्ष ज्या पक्षाचें नेतृत्व बाब विजय सरदेसाय करता तांच्यांनी अशा टायमार अचानकपणान भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट केलो आनी अन्य जे पक्ष आसले MG पार्टी आनी इंडिपेंडंट हांकां घेवन भारतीय जनता पार्टीन सरकार स्थापन केलें. आनी त्या टायमा वयलो जर आमी बारीकसो विचार केलो जाल्यार काँग्रेसीन जे कचखाव धोरण अवलंबलें किंवा अंतर्गत कांय घडामोडी जाल्यो किंवा ताच्या फुडें वचून म्हणूं येता कचखाव धोरण स्विकारपाक लागून जे सेटींग जालें पळय ताका लागून काँग्रेसचें भवितव्य आसा पळय त्याच दिसा मातीन गाडलें गेलें आनी थंयच्यान अधोगती काँग्रेसची सुरू जाली. आतां एक बरी संदी गोंयकारांनी काँग्रेसीक दिल्ली पण गोंयच्या काँग्रेसच्या लिडरांनी त्या संदीचें सोनें केलें ना. हांगा विशय आसा तो त्याच्या नंतरचो. लुइजीन फालेरो हांच्यांनी प्रदेशाध्यक्ष पद सोडलें आनी 17 आमदार असलेल्या काँग्रेसचे प्रदेशाध्यक्ष पद आहा पळय ते गिरीश चोडणकर हाच्या कडेन आयलें.
पण गिरीश चोडणकराचे नेतृत्व त्या टायमार सक्षम दिसून आयले ना किंवा ते सक्षम ठरले ना आणि त्याच्या नेतृत्वा सकयल पक्ष असताना ह्या पक्षाचे आमदार फुटपाक सुरू झाले आणि अशी दुर्दशा ह्या पक्षाची त्या टायमार जाली की 17 येवन सुद्धा कितके आमदार शेवटाक पक्षाकडे आसा हेचोच हिशोब मेळना आलो. शेवटाक 2 जाण आसा 3 जाण आसा कितके आसा तेच कळना जाले. अशी अवस्था गिरीश चोडणकर हाच्या नेतृत्वा सकयल ह्या पक्षाची जाली. कित्याक लागून जाली? आमी म्हणटा की ह्या नेत्याकडे बरें सक्षम नेतृत्व आसा, मॅच्युरिटी आसा, दूरदर्शीपणा आसा आणि दीर्घ काळ जर त्यांनी काम केला पक्षाक लागून जाल्यार हें अशें जालें कित्याक लागून. ताच्या नंतर गिरीश चोडणकर हाच्या नेतृत्वा सकयल 2022चे इलेक्शन लढयले आणि त्या टायमार अशी पक्षाची दुर्दशा झाली की 17 वर्सून 11 आमदार झाले. 11 आमदार 2022 ह्या पक्षाचे निवडून आयले आणि हे आमदार निवडून येतकडून अवघ्या काळा भितर 8 आमदार फुटले आणि भारतीय जनता पार्टीन जॉईन झाले. हाचो अर्थ कितें? हाचो अर्थ एकूच की गिरीश चोडणकर हाचें नेतृत्व सक्षम ना, हे नेतृत्व कमकुवत आसा आणि ह्या पक्षाक लागून ते नेतृत्व धोकादायक आसा असो एक मॅसेज त्या टायमार लोकां पर्यंत गेलो आणि लोकांनी मान्यय केलें की गिरीश चोडणकर हाच्या नेतृत्वा सकयल काँग्रेस पक्ष सत्तेपर्यंत पावूंक शकना हे लोकांक कळ्ळें. गेले 3 टर्म काँग्रेस पक्ष सत्ते भायर आसा. 2012 पयले फावट भारतीय जनता पार्टीची सत्ता स्थापन जाली आणि ताच्या नंतर 2012, 2017 आणि 2022 असे 3 टर्म सलग भारतीय जनता पार्टीन आपले सरकार स्थापन केले. मदलो टर्म जो आसलो 2017चो तो तांच्यांनी फाटल्या दारान सत्ता स्थापन केली असो आरोप तांचेर जाता. कारण सिंगल लार्जस्ट पार्टी म्हणून त्या टायमार काँग्रेस निवडून येयल्ली आणि सिंगल लार्जस्ट पार्टी म्हणून त्या टायमार काँग्रेसी कडेन पळयले वयताले आणि अशा टायमार भारतीय जनता पार्टीन आणि विशेष करून त्या टायमा वयले नेते बाब मनोहर पर्रीकर हांच्यांनी हे सगळे जे कितें खतखतें आसलें पळय ते एकी कडेन घेतलें आनी सरकार स्थापन केलें. आतां विशय आसा तो काँग्रेस पक्षाचो. कारण कित्याक तर 2027 विधानसभा इलेक्शन जावपाचें आसा. हेंय सांगलें वयता की 2026 डिसेंबरान इलेक्शन जावंक शकता, हें भाकीत केलें वयता. म्हणजे हाचो अर्थ कितें की अवघो काळ अवघो टायम आसा पळय ह्या इलेक्शनाक आसा आणि अशा टायमार काँग्रेस पक्षाचें भवितव्य कितें हो प्रश्न आज सगळ्या समोर आसा. काँग्रेसीन गिरीश चोडणकर हाका प्रदेशाध्यक्ष केला. त्याचबरोबर कार्यकारी अध्यक्ष म्हणून आमदार बाब कार्लोस फरेरा तशेंच आमदार बाब एल्टन डिकोस्ता आणि सिनियर व्हायस प्रेसिडेंट बाब MK शेख हांच्या कडेन कार्यकारी अध्यक्षपदाची धुरा दिल्ली आसा. म्हणजे प्रदेशाध्यक्ष पदा सयत आनीक 3 जाण म्हणजे 4 जाणांचे एक सक्षम अशें नेतृत्व पक्षाक दिलां अशें आमच्यान म्हणूं येता. त्याचबरोबर युरी आलेमांव हे कॅम्पेनिंग समितीचे चीफ आसा. एक सक्षम तांच्यांनी नेतृत्व तयार करपाचो काँग्रेसीन एक प्रयत्न केल्लो आसा. पण हे सक्षम नेतृत्व आसा पळय ते 27च्या इलेक्शनाक काँग्रेसीक सत्तेपर्यंत पावयतले काय कितें? मुळात विशय आसा तो जो प्रदेशाध्यक्ष आसा बाब गिरीश चोडणकर हाचो. आणि हे जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एक गजाल दिसता, आज अवघो टायम उरलेलो आसा, कमी टायम आसा. फाल्यां जर यदा कदाचित अशें तशें कितें तरी जालें, काँग्रेस सत्तेपर्यंत पावूंक शकली ना जाल्यार गिरीश चोडणकरा कडेन एक सांगपाक संदी आसा. कितें म्हणून की आपणाक टायम मेळ्ळो ना. अवघो 6 म्हयन्याचो टायम आसलो, आपूण कांय करूं शकलो ना. कारण ताच्या पयलींचो 4 वर्साचो काळ आसा पळय त्या काळान अमित पाटकर हाणें वाट लायिल्ली. त्यामुळे पक्षाची आज अवस्था जाल्या पळय तेजे पूर्ण खापर म्हाजेर फोडपाक मेळचें ना हें सांगपाक तो मोकळो आसा. पण ताच्या फुडें वचोन आयज जर काँग्रेसीन गिरीशा कडेन नेतृत्व दिलां आनी तेका तें पद जर बहाल केलां जाल्यार ती तेची जबाबदारी आसा. ताणें पक्षाचें नेतृत्व करूंक जाय आनी पक्षाक सत्तेपर्यंत व्हरपाचो प्रयत्न करूंक जाय. फाटल्या टायमार गिरीशाचेर प्रचंड आरोप जाले. भारतीय जनता पार्टीच्या अनेक नेत्याशी तो संबंधित आसा अशा प्रकारचे ताचेर आरोप जाले. त्याचबरोबर 2022च्या इलेक्शनाक ज्या पद्दतीन तिकीट वाटप जालें किंवा ज्या पद्दतीन अंतर्गत कांय घडामोडी जाल्यो तितून ह्या पक्षाक खूब मोठो मार बसलो आणि ताका जबाबदार कोण तर त्या टायमावेले प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकर, जे ऑब्झर्वर आसले गुंडूराव आणि तिसरे दिगंबर कामत. ह्या 3 जाणांचेर त्या टायमार खापर फोडलें गेलें. आज दिगंबर कामत आसा ते भारतीय जनता पार्टीन आसा आनी ते थंय मंत्री आसात. गुंडूराव आसा तांच्यांनी हें सगळें केलें आनी तेंच्यांनी आपली बिटकी खवळ्ळी, सगळें बस्तान उखल्लें आनी ते गेले. ताच्या जाग्यार आतां माणिकराव ठाकरे येयल्ले आसा. बऱ्याच काळा पासून फाटल्या गोंयांत नेतृत्व बदल जावंक जाय हें पुन्हा पुन्हा सांगलें वयतालें. हांगासरले यूथ टिमी आसा पळय त्यो दिल्ली वयताल्यो
तांच्यांनी दिल्लीचे काँग्रेसचे राष्ट्रीय अध्यक्ष बाब मल्लिकार्जुन खरगे हांची भेट घेतली. तांच्यापर्यंत सुद्धा तांच्यांनी आपले म्हणणे मांडले आणि तांच्यांनी सांगले की खंयच्याय परिस्थितीत नेतृत्व बदल करप अत्यंत गरजेचें आसा, न पेक्षा काँग्रेसची अवस्था आसा पळय ती अत्यंत वायट जातली. आणि ताचे संकेत मेळटाले बी. कारण कित्याक तर फाटलीं 4 वर्सां अमित पाटकर ह्याच्या नेतृत्वा सकयल काँग्रेसीन खूब मोठें कितें तरी केलें अशातलो भाग ना. जी मध्यंतरी इलेक्शनां जालीं ताच्या पैकी लोकसभा इलेक्शन आसा पळय तें सावथ गोंयान काँग्रेसीन आपलो झेंडो रोयलो आनी थंयसर आपलो सीट तांच्यांनी निवडून हाडलो. वेरेटो फर्नांडीस हे खासदार जाले. पण हें सगळें आमी जेन्ना पळयता पळय तेन्ना लोकां भितून जो एक रोश आसा पळय तोय ताका कारण ठरला. केवळ काँग्रेसचें नेतृत्व तशातलो भाग ना. ताच्या नंतर जे झेडपी इलेक्शन जालें पळय न्ही थंय काँग्रेसीन सपशेल मार खाल्लो आनी थंयसर अशें कितें तरी जालें की फ्रेंडली फायट हो एक विशय थंयसर जालो पळय तातूंत काँग्रेसची अक्षरशः नाचक्की जाली, काँग्रेसचेर नामुश्की येयली. आनी हें जावपाक कारण कितें तर कमकुवत नेतृत्व आसा पळय त्याच्या डिसिजना मुळे हें जालें. आज फाटले नेतृत्वा पेक्षा आतां नवें नेतृत्व जें जालां पळय ताचेर कितकी जबाबदारी आसा हें आमी पळोवया. आज गिरीश चोडणकर हाचेर प्रचंड मोठी जबाबदारी आसा आनी लोक पळयता आसतना पळयता त्याच बरोबर काँग्रेसचे जे कार्यकर्ते आसा, काँग्रेसचे वोटर आसा हे सगळे पळयता आसतना आज पळयता की आतां काँग्रेस सत्तेर येवंक जाय आनी ताका लागून नेतृत्वाचें काम आसा पळय तें मोठें आसा. त्याच बरोबर जे आमदार आसा आनी ज्यांच्या कडेन एक जबाबदारी दिल्ली आसा ते बाब कार्लोस फोरेरा, एल्टन डिकॉस्ता, तशेंच अपोजिशन लिडर युरिया आलेमांव आनी MK शेख हांचेरूय एक मोठी जबाबदारी आसा. तांच्यांनी आतां एक संयुक्तपणान काम करचें पडटलें आनी हो पक्ष फुडें व्हरचो पडटलो. अवघो टायम आसा आनी ह्या टायमान एक पयली जबाबदारी पक्षाचेर आसा पळय ती भूत बांदणी आनी तळागाळांत पक्ष मजबूत करप. आज हें करप शक्य आसा काय ना. कारण भारतीय जनता पार्टीन आपलें बस्तान 40 मतदारसंघांनी अशा पद्दतीन बसयल्लें आसा, कार्यकर्त्यांची फळी अशा पद्दतीन तयार केल्ली आसा, बूथ कमिटी आसा पळय त्यो इतक्यो स्ट्रॉंग केल्ल्यो आसा. ताच्या फुडें वचून आज काँग्रेस हें करूं शकतले काय कितें हो प्रश्न आज आसा. काँग्रेसीन फाटले 3 टर्म आसा पळय ते अशा प्रकारचें धोरण दवरलें आनी अशा पद्दतीन कमकुवतपणा दाखयलो. त्यामुळे आज आमी पळयता प्रत्येक मतदारसंघात काँग्रेसची अवस्था आसा पळय ती बरीच कमी जाल्ली आसा. ह्या पक्षा कडेन केवळ आज 3 आमदार आसात. जर सत्तेर येतलो जाल्यार आनीक 18 आमदार काँग्रेसीक निवडून हाडचे पडटले. आज खंयचो आमदार निवडून येतलो किंवा आमी 18 खंयचे आमदार निवडून हाडटले हें काँग्रेसीक पयलीं ठरोवचें पडटलें. त्या पद्दतीन काम करचें पडटलें आनी त्या पद्दतीन पक्षाक फुडें व्हरून सत्तेर येवचें पडटलें. पण हें आज शक्य आसा काय कितें. आतां एक गजाल जमेची आसा ती खंयची. गोंयच्या लोकां मदीं एक असंतोश तयार जाल्लो आसा, प्रचंड मोठो असंतोश आसा. कारण कित्याक तर सत्तेन जे भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा त्याच्या बाबतींत बरीचशी लोकां मदीं नाराजी आसा. ज्या पद्दतीन करप्शन चल्लेलें आसा, ज्या पद्दतीन लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन कॉलॅप्स जाल्लें आसा, ज्या पद्दतीन गोंयांत अनेक घडामोडी चालू आसा, सबस्टँडर्डचो डेव्हलपमेंट जाता, त्याच बरोबर ड्रग्साच्यो केसीस वाडटा, एक्सिडेंटल केसीस वाडटा आनी किडनॅपिंग आसूनी, रेप केस आसूनी हें सगळें वाडटा. तें जर पळयलें जाल्यार लोकां मदीं एक प्रचंड मोठो असंतोश आसा. ताच्या फुडें वचून आज क्रिश्चन कम्युनिटी मदीं एक वेगळो मॅसेज गेल्लो आसा. सत्तेच्या विरोधांत तांची मानसिकता आज वाडोवंक लागलेली आसा. सत्ता आमचेर खंय तरी अन्याय करता असो एक तेंच्या मदीं एक विचार तयार जाल्लो आसा. आनी तें जर पळयलें न्ही जाल्यार आज कितें करूंक जाय काँग्रेसीन आनी कशा पद्दतीन फुडें वचोंक जाय हें काँग्रेसीन ठरोवचें पडटलें. पूण तें ठरोवपा इतकी मानसिकता आजच्या लिडरांची आसा काय कितें. मुळात गिरीश चोडणकर हाची मानसिकता ती आसा काय कितें. कारण आमी फाटले कांय जर अनुभव घेतले, विशेष करून गिरीश चोडणकर ह्याच्या अध्यक्षपदा खालचे जर अनुभव घेतले जाल्यार ते अनुभव काँग्रेसीक मारक ठरला हेंच सांगता. मागीर हें जर सगळें पळयलें जाल्यार खंयच्या पद्दतीन फुडें वयतलें. एक आमी बारकायेन विचार करपाक वयता पळय तेन्ना एक गजाल हांगासर स्पश्ट जाता. ह्या पक्षान गिरीश चोडणकराक खूब कितें तरी दिलां. ह्या पक्षान गिरीश चोडणकराक वेगवेगळीं पदां दिलीं. प्रदेशाध्यक्ष पदा पर्यंत पावयलो आनी 2 फावटी पावयलो. ताच्या फुडें वचोन ताका विधानसभेची उमेदवारी दिली, लोकसभेची उमेदवारी दिली. येदो व्हडलो विश्वास काँग्रेसीन गिरीश चोडणकर हाचेर दवरलो. पण त्या विश्वासाक गिरीश चोडणकर पात्र ठरला काय कितें किंवा हाच्या फुडें वचोन तो पात्र ठरतलो काय कितें होय प्रश्न हांगासर आसा. कारण आमी सगळ्याच गोश्टींचेर आज उलयना. कारण नवोच अध्यक्ष परत एकदा तो अध्यक्ष जाला आनी निकतोच जाला तो, त्यामुळे सगळें उलोवप हें योग्य ठरचें ना. पण आजूय लोकांक गिरीश चोडणकराच्या भुमिकेचेर संशय आसा. कारण कित्याक तर सोशल मिडियाच्यान ज्या पद्दतीचे कमेंट्स येवपाक लागल्या ते जर पळयले न्ही
जाल्यार थंय खंय तरी ताची इमेज आसा पळय ती लोकां मदीं क्लियर ना. त्याच बरोबर इतकें मोठें पद जेन्ना तुज्या कडेन आसा पळय तेन्ना तुजेर अशा प्रकारचे कमेंटबाजी जावप किंवा तुज्या विश्वासार्हतेचेरूच खंय तरी प्रश्नचिन्ह निर्माण करप हें त्या पक्षाच्या दृश्टीन धोकादायक आसा. आतां जे प्रभारी आसा गोंयचे माणिकराव ठाकरे तेंचें नेतृत्व गोंयांक लागून कितकें सक्षम ठरतलें हो एक प्रश्न आसा. कारण फाटल्या कांय वर्सांचो जर आमी अनुभव घेतलो ते गोंयान प्रभारी जाल्याच्या नंतरचो जो अनुभव घेतलो तो आमकां खंयसरूच प्रभावी आनी सक्षम दिसूंक ना. गोवा काँग्रेसच्या दृश्टीन तो खंयसरूच फायद्याचो आसा अशें आमकां खूब मोठें दिसूंक ना. आतां विशय आसा पळय तो 2027च्या विधानसभा निवडणुकीचो. प्रत्येक काँग्रेसचो कार्यकर्तो आसा, पदाधिकारी आसा, नेतो आसा किंवा जे लोकांची विचारसरणी जी आहा पळय ती काँग्रेसची आसा तांकां दिसता की काँग्रेस परत एकदां सत्तेन येवंक जाय. पण काँग्रेस जर सत्तेन येतलो जाल्यार कितें करचें पडटलें हो प्रश्न हांगासर आसा. आनी इतक्या कमी काळान हें करूं शकतले काय कितें. आज दिसांतले 24 तास काँग्रेसीक काम करपाक कमी पडटले. मध्यंतराचो आमी काळ पळयलो जेन्ना गिरीश चोडणकर प्रदेशाध्यक्ष पद सोडून सायडीक सरलो त्या टायमार तेची जी टीम आसली पळय ती पक्षा पासून पयस गेली. हाज्या पयलीं गिरीश चोडणकर आसतना बाब जनार्दन भंडारी, वरद म्हार्दोळकर, विजय भिके, अमरनाथ पणजीकर अशी एक मोठी टीम आसली पळय ती ताका लागून काम करताली. ती टीम आसा ती कुशीक चल्लेली आनी हातूंत म्हत्वाचो आनी एक आसलो तो सुनील कवठणकर. हे सगळे जाण आहा पळय ते बरेचशे काळ ते कुशीक चलोवन रावल्ले आनी ते जेन्ना कुशीक चल्ले पळय तेन्ना एक अशें लोकां मदीं एक मॅसेज गेलो ही टीम जी आसा पळय ती गिरीशाक फॉलो करताली. आज गिरीश परत एकदा प्रदेशाध्यक्ष पदाचेर येयल्याच्या नंतर कदाचित ही टीम आसा पळय ती सक्रीय जातली. पण ताचो फायदो कितको जातलो. आतां एक गजाल आसा की हांच्यांनी संयुक्तपणान जर काम केलें न्ही जाल्यार काँग्रेसीक कदाचित बरे दीस येवंक शकता. कारण तशें वातावरण गोंयान आसा. पण एक गजाल आसा गिरीश चोडणकर हाका दाखोवचें पडटलें की ह्या पक्षा कडेन आपूण प्रामाणीक आसा आनी हो पक्ष घेवन आपूण फुडें वयता आनी ह्या पक्षाक आपूण सत्ते पर्यंत पावोवंक सोदता हें ताका दाखोवचें पडटलें. कारण कित्याक ताज्या बद्दलची विश्वासार्हता आसा पळय ती बऱ्याच प्रमाणान धोक्यान येयल्ली आसा. तेजेर विश्वास दवरून फुडें वचपाक आज गोंयकार तयार आसा काय कितें हो प्रश्न हांगासर आसा. आनी हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एकूच गजाल हांगासर स्पश्ट जाता की काँग्रेसचे नेते आसा पळय ते कितके प्रामाणीक आसा, ह्या पक्षा बरोबर प्रामाणीक आसा, ह्या पक्षाक सत्तेर हाडपाक लागून कितके प्रामाणीकपणान काम करता पळय, कितके गंभीर आसा पळय हें तांच्यांनी दाखोवचें पडटलें. आनी हें जर दाखयलें न्ही तरूच हो पक्ष पुन्हा एकदा सत्ते पर्यंत पावूंक शकतलो. आनी आज गोंयकारांक दिसता सत्ता बदल जावंक जाय. कारण 3 टर्म जेन्ना एका पक्षा कडेन सत्ता आसता पळय त्या टायमार त्या सत्तेचो दुरुपयोग जाता. ती सत्ता आसा पळय ती बेफाम जाता, ती सत्ता बेलगाम जाता. आनी अशा टायमार सत्ता बदल आवश्यक आसता अशें लोकांचें म्हणणें आसा. आनी लोकूय सांगतात राजकीय धुरीण जे आसात पळय राजकीय विचारसरणीचे लोक आसा ज्यांचो राजकारणाचेर अभ्यास आसा पळय ते सदांच सांगता की सत्ता एका स्थानाचेर केंद्रीत जावंक जायना किंवा सत्ता दीर्घ काळ एकी कडेन उरोवंक जायना. एका पक्षा कडेन जर सत्ता उरली दीर्घ काळ न्ही ताचे दुश्परिणाम लोकांक भोगचे पडटा आनी ते बऱ्याच वेळा दिसून येता. त्यामुळे आज काँग्रेस पक्षाची जबाबदारी आहा ती खूब व्हडली आसा. गिरीश चोडणकर हाचेर काँग्रेसीन जो विश्वास दवरला पळय तो ताका सिद्ध करचो पडटलो. कारण फाटले टर्म आसा पळय ताचो फेल्युअर दिसून येयल्लो आसा. आयज जर तो फुडें वयतलो न्ही जाल्यार तेणी विश्वास जनतेचो आहा पळय तो परत मेळोवचो पडटलो, मतदारांचो विश्वास परत मेळोवचो पडटलो. तरूच खंय तरी गोंयचो मतदार आसा पळय तो काँग्रेसी कडेन परत जोडलो वयतलो आनी काँग्रेसीक सत्तेर हाडुया हो जो विचार आसा पळय तो फुडें येवंक शकतलो. आमी शेवटान इतकेंच सांगता की गिरीश चोडणकराचेर जी जबाबदारी दिल्या ती ताणें प्रामाणीकपणा हो शब्द आमी वापरता मुद्दम ताणें प्रामाणीकपणान ती निभोवची पडटली. आनी जर ताणें प्रामाणीकपणा कायम दवरलो जाल्यार ह्या पक्षा कडेन लोक त्या विश्वासान पळयतले. ह्या पक्षाक सत्तेर हाडूंक जाय हे लोक विचार करतले आनी लोक तितक्याच गंभीरपणान ह्या पक्षा कडेन येतले आनी मतदान करतले. न पेक्षा जर हो पक्ष ह्या टायमार फेल ठरलो जाल्यार ह्या पक्षाचें भवितव्य आहा पळय तें कायमचें नश्ट जातलें आनी तेजेर पुन्हा लोक खंयच्याच पद्दतीन विश्वास दवरपाक तयार आसचो ना. त्यामुळे परत एकदा सांगता गिरीश चोडणकर हाणें भान दवरून काम करचें पडटलें आनी ताणें जर त्या पद्दतीन काम केलें तरूच तेजेर दवरलेलो विश्वास हो सार्थ ठरतलो. धन्यवाद.